पिझ्झा खाऊन काबार जावपाक येयल्लो तरी हेजी मूवी लागना. हॅलो एवरीवन, माझे नाव यशबी. लास्ट व्लॉग तर तुम्ही पयलाच आसतलो जितून हांव मावशेगेर आशिल्ले. सो वो व्लॉग त्याच व्लॉगाचो कंटिन्युशन. तर मातशें कितें काम आशिल्लें म्हणून हांव सकाळी भायर सरलेलें पणजे वचपा खातीर आनी मागीर येयलें तेन्ना हेणेन म्हाजो अशा भशेन स्वागत केलो. बाबडे न्हिदेंतले तेन्नाच उठलेले आनी हांवें ताका कॉल करून सकयल आपयला जस्ट गेट ओपन करपा खातीर. हरशी ती म्हाज्यान पासून ओपन करपा जाताली पण हांव इतल्या जड जिवाचें की म्हाका उठोन ती ओपन करपा जायना आशिल्ली. मागीर म्हाका पळोवन मातशें ते एनर्जीन येयल्ले आनी मीठ बुशू बाय, हे आमचे बुशू बाय, बोशी न्ही आं, बुशू, ते अशेंच येयल्ले कोणाले तरी तेंगेर आनी हांगा आतां तेजे तरी बरेच लाड जाता. मागीर आमी जेवन बी बसलेली आनी सांज जाता म्हटल्यार आमकां लागली भूक. सो आमी मॅगी करया म्हटलें आनी हो म्हणपा लागलो की आपूण तुमकां आपल्या हातींतली मॅगी करून दिता. आनी तेणें मॅगी केला पासून पळय ती कशी सॉगी सॉगी सामकी. आनी मागीर इतल्यानूच आमच्या खंय जाता तर पोटाचें बीन म्हणून आमी पिझ्झा ऑर्डर केलो आनी आमचो पिझ्झा खावन अर्दो जालेलो, काबार जावपाक गेलेलो तरी हेजी मूवी लागनासलेली. वायफाय तर घातला पण तो पासून चलना, सारको तेज्याच भशेन युजलेस. आमी घातलेलो तेका फोडक्यान आनी मागीर तो आपूण जीपे ओपन करून बसलेलो पे करात म्हणून. तर आयच्या खातीर इतलें. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय. सी यू इन द नेक्स्ट वन.